डेंग्यूची लागण जाल्ल्यान ल्हान चलयेच्या मरण्याच्या घडणुकेत काँग्रेसीन वास्को पुलिशेंत कागाळ दाखल केली। चिखले उपजिल्लो हॉस्पिटलांतल्या दोतोरांच्या घाळपणाक लागून चलयेक मरण आयिल्ल्याचो काँग्रेसीचो आरोप। ह्या घडणुकेक लागून गोंयांत कशा तरेन भलायकी यंत्रणा चलता हे उक्ताडार आयला असो आरोप काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरान केलो। नीज गोंयकारांची घरां साल्वार करपा खातीरूच कॉम्युनिदाद कायद्यात दुरुस्ती करपाचो सरकाराचो विचार आसा। झोपडपट्ट्यो कायदेशीर करपाक सरकार ही दुरुस्ती हाडिना असो दावो मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें केला। गोंयांत काणकोण, साळगांव, पेडणे आनी हेर मेळून सुमार 5 मालांनी शेकड्यांनी नीज गोंयकारांची घरां कॉम्युनिदादीत आसात। कॉम्युनिदादींतली 70 ते 80% घरां ही नीज गोंयकारांचीच आसात। नीज गोंयकारांचे हित मतींत दवरूनच सरकार कॉम्युनिदाद कायद्यात दुरुस्ती करपाक सोदता, झोपडपट्ट्यां खातीर न्हय अशें मुखेलमंत्री उलयलो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी झारखंडांत बिरसा मुंडा जयंती निमतान विकसीत भारत यात्रा सुरू केल्या। ह्याच निमतान भारतांतल्या आदिवासीं खातीर वेगवेगळ्यो येवजण्यो आनी उपक्रम सुरू केल्यात। तशेंच देशांतल्या 8 कोटी शेतकऱ्यांक 18,000 कोटी तांच्या बँक खात्यांत घातल्यात। मुखेलमंत्री आनी तांचे मंत्रिमंडळ झारखंडांतल्या कार्यावळींत व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं वांटेकार जाल्ले। गोंयच्या मंत्रिमंडळान आनी पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन 2027 मेरेन भारताक आत्मनिर्भर करपाचो सोपूत घेतला। वास्को जुवारी नगर वाठारांत इनोवा कार आनी रेंट बायक ह्या दोगांय मदीं भिरांकूळ अपघात जालो। ह्या अपघातांत रेंट बायक चलोवपी पर्यटक बायल इनोवा कारीच्या टायरा पोंदा आयिल्ल्यान तिका जाग्यारूच मरण आयलें। पोलीस घडणूक थळाचेर दाखल जाले, फुडलो तपास चालू आसा। हो भयंकर अपघात जुवारी नगर वाठारांत इनोवा कार आनी रेंट बायक मदीं जालो। ह्या अपघातांत रेंट बायक चलोवपी पर्यटक बायल इनोवा कारीच्या टायरा पोंदा गेली, तिका आगताक मरण आयलें। पुलीस घटनास्थळाचेर पावले, फुडलो तपास चालू आसा। दोनापावला वायगिणीम व्हॅली चान्सीस कॅसिनोचेर धाड घालून चालू आशिल्ल्या बेकायदेशीर ऑनलायन पत्त्यांचेर धाड घालून क्रायम ब्रांच पुलिसांनी 12 जाणांक अटक केली। मंगळारा मध्यान रात्री पुलिसांनी ही कारवाय केली। तांचे कडल्यान 36,000 रोख रक्कम आनी हेर मालवाज मेळून 36 लाखाचें साहित्य जप्त केला। गोंय फांट्याच्या पुलिसांनी 12 जाणांच्या आड गोंय भौशीक जुगार कायद्याचे कलम 3 आनी 4 लावन हो गुन्हो नोंद केला।
बेती बार्देस हांगा पडीक घराचो जीर्ण जाल्लो खांबो आंगार पडिल्ल्यान 5 वर्सां पिरायेच्या चलयेक मरण आयलें। तनिशा सचिन दामावकर अशें मरण आयिल्ल्या चलयेचें नांव आसा। ही दुर्दैवी घडणूक मंगळारा सकाळीं 11:15 वरांचेर घडली। मरण पाविल्ल्या चलयेच्या घरा सामकार मातये भरवण जाल्ल्या घराचे 2 मोडके कॉन्क्रिटाचे खांबे आशिल्ले आनी त्या खांब्याक केबल वायर आशिल्ली जाचेर लोक कपडे लेगीत सुकत घालताले। मरण पाविल्ले चली ह्या वायरींचेर झोपाळो घेताले तेन्ना हो खांबो त्या चलयेचेर पडलो आनी चलयेक दुर्दैवी मरण आयलें। स्मार्ट सिटी अंतर्गत राजधानी पणजेत 8 किलोमीटर स्मार्ट सिटी रस्त्याचे काम जातले। तशेंच जे इफ्फी खातीरचे व्हेन्यू आसात थंयची कामां बेगीनूच पुराय जातली अशी माहिती संजीत रॉड्रिक्स हाणें दिली। सम्राट थिएटरा कडल्या रस्त्याचे काम ह्या 8 दिसां भितून करतले। इफ्फीचे व्हेन्यू सोडून हेर रस्त्यांची कामां सुरूच उरतली अशें संजीत रॉड्रिक्सान ह्या वेळार उलोवप केलें। सालेली गांवाक फाटल्या कितल्याशाच दिसां सावन नेमान उदकाची पुरवणूक जायना। दिवाळीचो सणूय सुक्यार गेलो। 2 दिसांतल्यान एकदां नळाक उदक सोडटात। असल्यांनी सालेलीकारांचो उदकाचो प्रश्न केन्ना सुटावो जातलो काय असो प्रश्न थळाव्यांनी उप्रासला। उदकाच्या कटकटीक लागून गांवांतल्यो बायल्यो बेजार जाल्यात। सगळ्या सणावारांच्या दिसांनी ह्या सालेलीच्या गांवच्या लोकांक सारकें उदक मेळना। चवथीक लेगीत अशीच उदका खातीर वळवळे तांकां काडचे पडले। अंदू दिवाळी सुद्दां ह्या सालेलीकारांक बिना उदकाची म्हणजे मदींच केन्ना उदक येता अशें काडचें पडटा। उदका खातीर हे लोक खूब वळवळे काडटात। असल्यांनी सालेलकारांचो उदकाचो प्रश्न केन्ना म्हणून काय सुटाव जातलो असो प्रश्न सालेलीकारांनी उप्रासला। ह्या कटकटीक लागून गांवांतल्यो बायल्यो सामक्यो बेजार जाल्यात। नावेलीच्या फेस्ताक फेरीवाले आणि दलाल थळाव्यांक त्रास करतात। ह्या संबंधीत कारवाय करची म्हणून बुधवारा दक्षिण गोंयच्या यूथ काँग्रेसीन DV लोकांक त्रास करपी दलालांचेर खर कारवाय करपाची मागणी केल्या। फेस्त बरे भशेन जावचें म्हणून पुलीस कर्मचाऱ्यांचो वेवस्था चालू आसा। तशेंच अशे प्रकार घडत जाल्यार तांचेर कारवाय करतले अशें आश्वासनूय संतोष देसायान दिलां। नावेलीच्या फेस्ताक फेरीवाले आनी दलाल थळाव्यांक त्रास करतात। ह्या संदर्भात कारवाय करपाची बुधवारा दक्षिण गोंयच्या यूथ काँग्रेसीन मागणी केल्या। मायणीर निरंकाल वाठारांत बिबट्या वाघांचो वावर आतां वाडला। थळाव्या लोकांच्या मनात भंय निर्माण जाला। देखून रातच्या वेळार सुण्याचो जीव वाटोवपाक घरांत बसयता अशें थळाव्यांनी सांगलें। कांय दिसां पयलीं धारबांदोडा वाठारांत ब्लॅक पॅन्थरान असोच धुमाकूळ घातिल्लो आनी आतां निरंकाल मायणीर वाठारांत बिबट्या वाघाचो वावर वाडला। रातच्या वेळार एका सुण्याचेर ह्या बिबट्या वाघान हल्लो केल्लो।
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. कायदो दुरुस्ती करून मंत्रिमंडळान बुधवारा होम स्टे धोरणाक मान्यताय दिली. जीएमसीत कार्डिओलॉजी विभागात असिस्टंट प्रोफेसरांच्या 3 पदांक मान्यताय दिल्या. गोंय सदनात नोकरे खातीर आतां कोंकणीचें ज्ञान आवश्यक केलां. पयलीं कोंकणीचें ज्ञान सक्तीचें आशिल्लें, ती तरतूद काडिल्ली, ती आतां परतून लागू केल्या. बुधवारच्या मंत्रिमंडळ बैठकी उपरांत मुखेलमंत्र्यान म्हायती दिल्या. नरकासुराच्या राती वास्को मारामारी आनी पुलिसांक मारपेट जाल्ल्याचो व्हिडिओ सोशल मिडियाचेर बरोच व्हायरल जाला. हो व्हायरल व्हिडिओ गँग वॉराचे न्हय जाल्यार कोपा वयल्यान ही झगडी जाल्या अशी म्हायती वास्कोचो पुलीस निरीक्षक कपिल नायकान दिल्या. शेनवारा नरकासुराच्या राती वास्को पुलिसांक मारपेट जाल्ल्याचो व्हिडिओ बरोच व्हायरल जालो. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण नरकासुराच्या राती वास्कोच्या FL गोम्स रस्त्या वयल्यान मारुती कार आनी दुचाकी वताली. ओव्हरटेक करतना सायड दिना म्हणून दोगांय मदीं ग्रुपां मदीं बाचाबाची जाली आनी उपरांत ही बाचाबाची मारपेटीत बदल्ली. सुमार 11 दुबावीत ह्या प्रकारांत शामील आशिल्ले. तातूंतल्या 2 जाणांक अटक केल्या आनी उरिल्ल्या दुबावितांचेर कडक कारवाय केल्या अशी म्हायती वास्कोचो पुलीस निरीक्षक कपिल नायकान दिल्या. दाबोळे विमानतळाचेर बोर्डिंग पास घेवपाक राविल्ले कडेन एका जोडप्याच्या बॅगांत बॉम्ब आसा असो भंय पातळ्ळो. उपरांत इंडिगो विमानतळाची वेवस्थापक दृश्टीन गोंयान ह्या संदर्भात वास्को पुलिशेक कागाळ केली. ह्या दुबावीत त्या जोडप्यांक वास्को पुलिसांनी अटक केली. हे जोडपे बोर्डिंग पासा खातीर राविल्ले. उलयता उलयता चल्यान चलयेच्या बॅगांत बॉम्ब आसा अशें म्हणटकीच हो दुबाव उप्रासलो. ह्या घडणुकेचो फुडलो तपास पुलिसांनी चालू दवरला.
भौशीक बांदकाम खात्या वतीन मुळगांव पंचायत वाठारात आमदार चंद्रकांत शेटये हांच्या हस्तुकी रस्त्याच्या बांदकामाक सुरवात जाली. ल्हान बारीक रस्ते ह्यो लोकांच्यो मूलभूत गरजेच्यो सुविधा आसा अशें आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटयेन उलोवप केलें. हें तेन्नाच शक्य आसा जेन्ना ग्रामस्थ आनी पंचायत एकवटान आसता आनी सहजतायेन NOC मेळटा. फकत आमदारान रस्ते कर वा काम कर अशें म्हटलें म्हणून कामां जायना. एकवटान सगळीं कामां जाग्यार घालुया अशें उलोवप आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटयेन रस्त्याच्या उक्तावणा वेळार केलें. एकवीस वर्साच्या चलयेचेर अतय प्रसंग केल्ल्या प्रकरणी म्हापशा पुलिसांनी दुबावीत अविनाश चव्हाण हो रावपी म्हापशा हाका अटक केल्या. ही घडणूक दिवाळेच्या दिसा घडिल्ली. दुबावितान पिडेस्त आनी तिच्या घराब्याक गाळी घालून धमकी लेगीत दिल्ली अशी माहिती मुखार आयल्या. ह्या प्रकरणात म्हापशा पुलिसांनी दुबावीत अविनाश चव्हाण हाका अटक केलेली आसा. गोंयांत दिसान दीस गुन्यांवाचें प्रमाण वाडत आसा. तातूंत रेप त्याच बरोबर अतिप्रसंगा सारक्यो गजाली लेगीत मुखार येत आसा. हो प्रसंग 21 वर्साच्या चलयेचेर केल्ल्या प्रकरणी म्हापशा पुलिसांनी दुबावीत अविनाश चव्हाण म्हापशेचो हाका अटक केल्या. ही गजाल दिवाळेच्या दिसा घडिल्ली. मडगांव नगरपालिकेत डेंग्यूचो प्रसार वाडला. पालिकेचे सुमार 15 कर्मचाऱ्यांक डेंग्यू जाल्ल्याचे सामकार आयला. देखून फाटले 8 दीस पालिकेंतल्यान जायते कर्मचारी गैरहजर आसात. हाचो परिणाम प्रशासकीय कामाचेर लेगीत जावपाक लागला आनी जायत्या कामांक आडमेळी येवपाक लागल्या. फाटले 8 दीस पालिकेंत जायते कर्मचारी नाशिल्ल्यान पालिकेची खुबशीं प्रशासकीय कामां आडखळून उरल्यात. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण पालिकेचे सुमार 15 कर्मचारी डेंग्यूच्या संसर्गाक लागून सुटयेर आसात. कांय कर्मचारी डेंग्यू जावपाच्या भंयान अर्धा दीस सोंपल्या उपरांत पालिकेंत येवपाक लागल्या. रेल्वेची वन स्टेशन वन प्रॉडक्ट ही योजना आता देशातल्या तब्बल 1037 रेल्वे स्टेशनाचेर सुरू केल्या. स्थानिक उत्पादन विक्रेत्यांक चालना मेळोवन दिवपा खातीर ह्या येवजणेची सुरवात केल्या. गेल्या वर्सा ह्या येवजणेची सुरवात केल्ली. ह्या येवजणे अंतर्गत स्थानिक विक्रेत्यांक आपले उत्पादन विकपा खातीर रेल्वे स्टेशनाचेर विशिश्ट आउटलेट दिले वताले. स्थानिक कारागीर, शिल्पकार आनी कामगारांक हाचो मोठ्या प्रमाणात फायदो जातलो. हाका लागून स्वदेशी उत्पादनांक लेगीत चालना मेळटली. बिहारातल्या 4 स्थलांतरीत मजुरांचो सुरतात सेफ्टीक टँकीत काम करतना गुदमरून तांकां मरण आयलें. पुलीस कारखान्याच्या वरिश्ठ अधिकाऱ्यांची सध्या चौकशी करतात. बिहारातल्या 4 स्थलांतरीत मजुरांचो सेफ्टीक टँकीत गुदमरून तांकां मरण आयलें. पुलिसांनी बुधवारा 15 नोव्हेंबराक ह्या घटनेची म्हायती दिली. पलसाणा कडोदरा रस्त्या वयल्या एका डाईंग फॅक्टरीत मंगळारा सांजे ही घडणूक घडली. बिहारचे हे कर्मचारी सुरतात काम करताले. सेफ्टीक टँकीत बुडून तांकां मरण आयलें.
राष्ट्रीय खेळा आयोजनात मुखेलमंत्र्याचो खेळा मंत्र्याक पुराय तेंको आशिल्लो. राष्ट्रीय खेळा सर्तीत खेळा मंत्र्याक मुखेलमंत्र्याचो तेंको मेळपाक जायना म्हणून कांय जाणांनी मुखेलमंत्र्याच्या मनात राष्ट्रीय खेळा सर्ती विशीं गैरसमज पातळपाचो यत्न केल्लो. मात मुखेलमंत्र्याचो आपल्याक पुराय पाठिंबो आसा असो गौप्य स्फोट खेळा मंत्री गोविंद गावडेन केलो. सहकार सोसायट्यांच्या वेवहारात पारदर्शकता येवपा खातीर कांय सहकार कायद्यात बदल तशेंच डिजिटलायझेशनाची गरज आसा. ह्या मळार चडांत चड तरणाट्यांनी मुखार सरपाक जाय. तशेंच नुस्तें, भाजी, फळांच्या पिकावळीत सहकार क्षेत्रांत काम करपाक जाय अशें मत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी व्यक्त केलें. ते सांखळे रवींद्र भवनात आयोजीत 17व्या राष्ट्रीय सहकार सप्ताहाच्या कार्यावळीत मुखेल सोयरे म्हणून उलयताले. बोरी पूल बांदपाक थळाव्यांचो विरोध आसा. पूल बांदपा खातीर सरकार जमीन संपादीत करतले ह्या हुस्क्यान लोक ताका विरोध करतात. बोरी आनी लोटलेच्या थळाव्यांनी मंगळारा परतून पणजेच्या भौशीक बांदकाम कचेरेंत ह्या कामाक ऑब्जेक्शन लेटर दिलें. ताणें हाचे आदीं अशेंच ऑब्जेक्शन लेटर केल्लें मात ताची कांयच दखल घेतिल्ली ना म्हणून तांचो सध्या आरोप आसा. सोरोप येवन बस चलोवपी कदंबाच्या चालकांचेर कारवाय तर जातलीच. मात ह्यान फुडें सोरोप येवन बस चलोवपाक जायना म्हणून कदंबा महामंडळाच्या चालकांचे समुपदेशन करतले. ताचे खातीर खासा कार्यशाळा घेतले अशी माहिती कदंबा महामंडळाचे अध्यक्ष उल्हास तुयेंकर हाणें दिला. तशेंच ड्युटी जॉयंट जावच्या आदीं चालकांची आल्कोहोल टेस्ट करतले अशी माहिती उल्हास तुयेंकर हाणें दिल्या. कुठ्ठाळे चालू आशिल्ल्या बेकायदेशीर दोंगर कापणीचो विरोध करीत थळाव्यांनी पंचायती कडेन कडक कारवायेची मागणी केल्या. हाचे आदीं आरजी पक्षान कुठ्ठाळे वाठारांत चलपी बेकायदेशीरपणाचेर बडी मारिल्ली मात पंचायतीन हे सगळे आरोप न्हयकारल्यात. तशेंच बेकायदेशीर रितीन चलपी दोंगर कापणीचेर खरपणान कारवाय करपाचें उतर सरपंचान दिलां.
कदंबा महामंडळान पणजी कदंबा बस स्टँड ते गोंय विद्यापीठ आणि बांबोळे ह्या रुटाचेर इलेक्ट्रीक बस सेवा सुरू केल्या. कदंबाच्यो 2 इलेक्ट्रीक बसी ह्या रुटार घाल्यात. ह्या बसीची सेवा मंगळारा पाडव्याच्या शुभ मुहूर्ताचेर मंडळान सुरू केली. स्मार्ट सिटी वरवीं ह्यो बसी गोंयाक मेळ्ळ्यात अशी म्हायती महामंडळाचे अध्यक्ष उल्हास तुयेंकरान दिल्या. गोंयांत 200 नव्या बसीची गरज आसा जाल्यार सद्याक 52 बसी स्क्रॅप केल्यात अशी म्हायती उल्हास तुयेंकरान दिली. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही